हांगसर हांव नवीन भवनाचे चेअरमॅन सुरुवात केली आसा तेजे सगळे आमी हे बरे कामाचे सगळे आमी साक्षीदार आसा. सरांनी आता विजयानंद सराचे नाव घेतले. विजयानंद सर एक प्रामाणिकपणे काम करता, मोठे काम करता. ह्यो बेनिफिशियल खादी ही आमची स्वदेशी मुवमेंट सुरुवातीच्या काळात नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्र्यान आमच्या ह्या खादी मुवमेंटाक भरपूर एनकरेज केला. जेन्ना जेन्ना तांचो कार्यक्रम आसता, एक कार्यक्रम आसता की आमी सगळे आमदार धरून सगळ्यांनी खादीच्या ऑफिसांत वचून खादीच्यो वस्तू घेवच्यो. आणि हांव गेल्ली कितली वर्सां जाली आतां आमी खादीच्या ऑफिसांत वचून कुर्ते आनी कितें सिलेक्ट करून घेतात. खादी एनकरेज करपाक, खादी प्रमोट करपा खातीर ताजे हेच पॉलिसी तशी आसा, वोकल फॉर लोकल. स्वता प्रोड्यूस करप, स्वता कश्ट करप, स्वता कमवप आणि लोकांनी ते घेवप, मार्केटिंग करून घेवप हे अत्यंत म्हत्वाचें. हांव म्हाका बाब हातूंत म्हाका सांगतालो की ताचे खुबशे प्रोजेक्ट्स आसात, स्किम्स आसात, ताचो फायदो गरिबां कडेन पावपाक शकता. कश्ट करून जर मातशे त्रास करता. हांवें येता आसतना एक्झिबिशन पळयलें. काल आमी असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान कुणबी साडयांचें आनी कुणबी ड्रेसीसाचें एक्झिबिशन आशिल्लें हँडलुमाच्या हातूंतल्यान. थंय लक्षांत आयलें की कितलेश्यो आयटम त्या महिलांनी तयार केल्ले आसा. पर्सी तयार केल्ले आसा, डायऱ्यो तयार केल्ले आसा, फोल्डर तयार केल्ले आसा. म्हणजे कांय ना अशें ना. आतां हांगा येता आसतना हांवें खुबश्यो वस्तू पळयल्यो पळय खादीच्यो, ज्यो बरे बरे त्रास करून तांणी बायलांनी हें केलां, तयार केल्या. आनी तांकां जाय म्हणटा तें मार्केट. आनी म्हाका खंत जाता की आमी तांकां मार्केट दिवपाक शकना. ज्या पद्दतीन मार्केट जाय त्या पद्दतीचें मार्केट आमी वचून तांकां अवेलेबल करून दिवपाक शकना. आनी स्वताचे कश्ट आतां पयर म्हाका जातालें स्टेशनाचेर तांणी एक स्टॉल दिल्लो आसा. अशेंच महिला स्टेशनाचेर तांणी घालां. म्हाका दिपाली नायक सांगताली की एक स्टेशनाचेर ताणें महिला ग्रुपाक एक स्टॉल दिल्लो रेल्वेन. थंय तांणी प्रोडक्ट्स बी डिस्प्ले करपाक स्टार्ट केला. पूण ताका खऱ्या अर्थान म्हज्या मतान जाय तो अत्यंत बरो जागो फॉर मार्केटींग. कारण वस्तू बऱ्यो आसता. कोणीय गेलो जाल्यार 2000-3000 गिरायक जाता. म्हणजे हांव काल त्या एक्झिबिशनाक गेलो, म्हाका ड्रेस हांवें हें घेतलें, शाल घेतली तांची, हांवें डायरी घेतली आनी कितें कितें आयटम आसता ते तुका घेवपाक मेळटा. आनी खरेंच बरे आयटम आसता. आनी म्हणून म्हाका दिसता खादीच्या वस्तूचो प्रमोशन करप, तांचें एक्झिबिशन करप, तांच्यो स्किमी लोकांक सांगप आनी लोकांक इनवॉल्व करून घेवप. हो एक बरी संदी आसा ह्या बोर्डाची. आनी म्हाका खात्री आसा बाब एंथनी आसा, बाब सर्वानंद आसा आनी जॉन्सन CEO आसा. जॉन्सन तसो मातसो एक्टीव आमच्या म्युनिसिपालिटी चीफ ऑफिसर आशिल्लो ताका खबर आहा काम कशें करप तें. आनी म्हाका खात्री आसा की तुमी जर सगळ्यांनी इंट्रस्ट घेतलो आनी आमी सगळ्यांनी मातशें लक्ष घालत जाल्यार खादीचो प्रसार मोठ्या प्रमाणाचेर जावपाक शकतलो. आनी जे बायलो सुद्दां घरा कडेन बेकार बसता, टीव्ही पळयता, सिरियलां पळयता, तांकां सुद्दां जर मातशें काम मेळत तांकां जर कळत तातूंतल्यान आमकां कितें पयशे मेळपाक शकता म्हणून बेसीक इंटेन्शन कितें बायलांच्या हातांत कितें पयशे येवपाक. हांव सदांच म्हणटा सेल्फ हेल्प ग्रूप करता पळय
ताच्या फाटल्यान एक हेतू आसपाक जाय की बायलांक आपल्या खर्चाक करपाक आपलो खर्च करपाक प्रत्येक कडेन घोवा कडेन पयशे मागपाक गरज पडपाक जायना. आपूण कितें तरी कश्ट करून जोडटा आनी आपल्या हाताक पयशे येता. तुमची भुरगीं सुद्दां बायलांची आवयक चड रिस्पेक्ट दितली, कारण गरज पडली जाल्यार आवय तांकां पयशे दितली. हे अत्यंत म्हत्वाचें. प्रायम मिनिस्टर नारी शक्तीक अत्यंत चड इम्पॉर्टन्स दिता. ते स्किमी सुद्दां करता आसतना नारी शक्तीचेर ताजो थ्रस्ट आसता, कारण तो म्हणटा की महिला सशक्त जाल्यो जाल्यार घर सशक्त जाता. आनी त्या हातूंतल्यान खादीचो प्रसार आमी मोठ्या प्रमाणाचेर करप आनी तातूंतल्यान मॅक्झिमम लोकांक इनवॉल्व करून घेवप. हांव बाब एंथनी म्हाजा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, ताणें म्हाका एक संदी दिली हांगा येवन हे एग्जिबिशनाक भाग घेवपाची. हांवें ताच्या त्या विजयानंदाक सांगलां एक दीस मडगांव आमचे सेंट्रल तांचे बरोबर एक दीस हांव कॅम्प घेता आनी तांकां इनवॉल्व करून घेवया. आमी वेगळे हातूंत तांकां इनवॉल्व केल्या ऑलरेडी. पूण खादीच्यो ज्यो स्किमी तुमचे पळयत जाल्यार म्हाका त्यो बऱ्यो दिसता. जे तुमी मातशें म्हाका सहकार्य केलें जाल्यार मडगांव एक आमी खादीचे बरें सेंटर सारकें चालू करपाक जाता. हांव परत एकदां बाब एंथनी वाजाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी फक्त येवन पळयलें म्हणून जायना, वस्तू घेवपाक जाय, तांकां गिरायक घालपाक जाय. विंडो शॉपिंग नाका हांव नॉर्मली 5 स्टारांनी कशें जाता विंडो शॉपिंग म्हणून आसता. हांव वता पळयता दाखोवपाक लायता सगळें करता. भायर सरता आसतना बोलता घालून भायर सरता. तसलें शॉपिंग नाका. जो कोण हांगा येता एग्जिबिशनाक ताणें कितें तरी बोल्सांतले पयशे म्हणून तांकां कितें तरी एनकरेज करपा खातीर तरी घेवपाक जाय. म्हाका वस्तू उपयोगी जातली अशी ना, पूण ती जे त्रास करतात कश्ट करतात तांकां दिसपाक जाय. हे लोक येतात ते पळोवपाक आमचे कितें तरी वस्तू घेतात. अशें तुमी सगळ्यांनी कळचें अशें तुमचे कडेन मागता आनी देव बरें करूं. बरो दीस आवडटा. आमचे मदीं आयज मडगांवचे आमचे आमदार तशेंच एक चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा सर दिगंबर कामत हाका हांव कालदां देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आयज तर आपलो टायम काडून आयलो म्हणून. तशेंच आमचे मदीं आमचे खादी एंड विलेज ट्रस्ट बोर्डाचे वायस चेअरमॅन सर्वानंद भगत, तसेच आमचे डायरेक्टर्स, तसेच KVCIचे ऑफिसर्स आनी म्हज्या मोगाळ भावा भयणां, बरी स्वादेत हांव तुमकां आयज हांगासर आयले म्हणून हांव कालदां देव बरें करूं म्हणटा. आनीक खादी एंड विलेज ट्रस्ट बोर्ड एज अ चेअरमॅन आयज हांगासर आमी एग्जिबिशन दवरलें आसा. तुमकां खबर आसा आमचे जायते हांगा भाव भयणी हांगासर आयलेलीं आसा. आनीक तांचो प्रॉडक्ट जो आमचे हे स्टॉल जो एग्जिबिशन घातलेलें आसा तांणी हांगा भरपूर घातलेलीं आसा. हांव ताका कालदां देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमचे जे खादी जो आमचो क्लॉथ जो आसा तोवूय हांगासर आमी डिस्प्ले जाल्लो आसा. म्हणजे मोगाळ बाबड्यानो हांव जाणा खादी एंड विलेज ट्रस्ट बोर्ड हो कितलींच वर्सां हे आमच्या गोंयांत हे आमचे खादीचे वयर हांगासर आमी तुमकां दवरलें आसा. लास्ट इयर आमी पणजे हांगासर हो एग्जिबिशन दवरलो आनी आतां आमी सावथाक हे बॉडी आमी सावथाक दवरला. आयज आमी मारगांव हो डिस्प्ले केल्लो आसा. आमचे खादी एंड विलेज जे स्कीम आसात तुमकां खबर आसा जायते आमचे यूथ जे बेनिफीट घेतात आनी आमी गांवांनी वचोन जे विलेजान वचोन जे आमचे जे कितें खादी जे स्कीम आसात ते आमी लोकां मुखार हाडटात. आनी ह्यो खादी स्कीम म्हटल्यार तुमकां खबर आसा जेन्ना आमचे गांवांनी वयता तेन्ना एक्सप्लेन करता जे खादी स्कीम आसा त्यो आमी एक्सप्लेन करता. तुमकां खबर आसा जेन्ना रुरल तशेंच आमचे अर्बन जे एरिया आसा तातूंत आमी जावं अर्बन जे आतां आसा तातूंत आमकां ती सबसिडी जी आमची 25% आसा तशेंच 15% आसा. जेन्ना रुरलान वयता तेन्ना आमकां ST जावं OBC जे फकत आमकां सपोज आमकां 1 लाख लोन काडपाक जाय जाल्यार जे ST OBC हांगा आमी फक्त 95% आमी 5% आमी भरपाक पडटा. कॉस्ट ऑफ जो प्रोजेक्ट घातला 5% आमकां भरचें पडटा आनी 95% आमी गव्हर्मेंट सायडीन आमी लोकांक आमी दिता. तशेंच आमच्या ज्या रुरल आमचे अर्बन जे एरिया आसा तांकां आमी
10% आमकां घालचें पडटा आनी आमी गव्हर्मेंट आमची 90% आमी दिता. अशी आमची स्कीम आसा आनी स्कीम हांव मागता आमच्या गांवांनी वाड्यांनी लोकांची स्कीम आमची आसा ती आमी लोकांक पावयता ती घेवची म्हणून हांव मागता. आनी हांगासर सगळे तुमी आयले म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक काल जाता. देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.